फार्मागुडी गणपतीच्या देवळात सांसारिक आदिवासी दीस मनयलो। जय तरणाटे विद्यार्थी एकठांय येवन एसटी आरक्षणा खातीर उलयले। 2027 वर्साचे विधानसभा वेंचणुके पयलीं आदिवासी आरक्षणाचो प्रश्न सोडोवपाचो उलो विद्यार्थ्यांनी मारलो। 20 वर्सांच्या द्विदशक पूर्ती सोहळ्याच्या निमित्तान याच पठाराचेर आमी जाहीर सभेचें आयोजन केल्लें आशिल्लें। त्या वेळाचेरू कटमगा दादाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर आयिल्ले आसा आनी आजचो आशिर्वाद आनी सगळ्यांच्यो भावना मन दादाच्या मुखार आमी मोकळें केल्लें आसा की जो राजकीय आरक्षणाचो प्रश्न गेली 23 वर्सां सतत आमकां सतयता। प्रत्येक गोष्ट रस्त्यार आयले नंतरूच आंदोलनाची भाषा केले नंतरूच ह्या समाजा कडेन वेगळे अर्थान पळोवपाचो प्रत्येकाचो आज समज जाल्लो आनी म्हणूनच केंद्राचे सरकार आमचे गोंय सरकार एकंदरीत संपूर्ण हे जे आरक्षण लागू करपा खातीर जे डेट ऑफ अपॉइंटमेंट दोन्ही लोकसभा आणि राज्यसभा तदनंतर आमचे महामहिम राष्ट्रपती यांचे एसेंट जाले नंतर 6 ऑगस्टाक रितसर हो प्रक्रिया सुरू करपाचे आज गॅझेट नोटिफिकेशन पब्लिश जाल्लें आसा। doctor, engineer, and there would be no benefit because when our representative will be there in the legislative assembly, nobody can stop us. Now I demand as a tribal youth, notification is not a final victory, my dear youth. The actual representation isn't finalized. Before the model code of conduct kicks for the 2027 assembly election, this becomes just a broken promise with a better paperwork. मुलाच्या अंतर्गत जे सुरू झालेलं असतं त्याच्या मनपूर्वक अभिनंदन करता आणि त्या आमच्या चळवळी तुमकां आमंत्रित करता। आमी आदिवासी गोंयांत 2003 आमकां स्टेटस मेळ्ळो गांवडा कुणबी वेळी आणि तांचो अंतर्भाव जावन नंतर जसो आदिवासी दिसाचे कित्याक लागून जालें तुमकां सेकंड जनरेशनाक खबर आसा 94 साकून अमेरिके भितर जागतीक जे ट्रायबल आसा त्या सगळ्यांनी त्या दिसाचो एक वंचित जो 200 कंट्रीज आमच्या वर्ल्डान येयल्यो आसात आणि बहुतेक सगळ्याच कंट्री भितर हे इंडिजिनस हे ट्रायबल लोक रावतात। आमच्या मनात जे कितें विचार आसतात ते आयकुपा खातीर आयिल्ले आसात आनी हेका लागून आमी सांगिल्लें की जे कोण हांगासर उलोवपाचे आसा तेंच्यांनी नांवां दिवची आनी आज ती नांवां आमचे कडेन पावलेली आसा आनी तितून करून आज हांगासर जेन्सीज जे आसा ते आपले मत उक्ते करतात। But I would like to tell them, आजपर्यंतच्या जो गोंयांत सरकार येयला त्या सरकारान कितें केलां? आमच्या ट्रायबल कम्युनिटीचे लोक सोडून बाकी सगळ्यांचो वांटो तेंच्यांनी सुळसुळीत करून दवरलेले आसा आनी तेंची हांगा चूक जाली। त्या लोकांचो वांटो सुळसुळीत करता करता तेंच्यांनी जे आमच्या वाट्या वयलो कांदे आनी खड्डे घातले पळय त्या खड्ड्या वयल्यान आमी आयज उडकी मारपाक शिकला आनी अशीच एक उडकी आमी 13 ऑगस्टाक आझाद मैदानाचेर घातली आनी हो सरकार
गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.